हांव फादर कॅनथ कॅलीस, सपाधिकार इगर्जीचो आनी रेक्टर सांतवारीचो. तुवें एक प्रश्न म्हाका विचारला पळय तो, हांगासर ते तोर्रीचेर ती झाडां जाल्यान कित्याक काडूंक नात? वर्साच्या वर्साक आर्कायव्स ते क्लीन करताले आनी पेंट मारताले, पंदूच्या वर्साक मारूंक ना, कारण कितें आमी नको. दुसरो विचार तुवें म्हाका केलाय पळय तो, तीन कडेनी हें फेस्त जाता? ना, हें फेस्त एकूच कडेन जाता. हांगासर कित्याक हांगा फेस्त करता आमी? कित्याक हांगा ह्या जाग्यार आमची आदली इगोज आसली, 1606 ती बांदलेली, आनी 1667 वर्साक पाद जुजेबाजान हांगासर गुलामपणाची चीट बरयल्ली. म्हणटकच ताका लागून आमी हें फेस्त हांगा करता. पूण दुसरें मीस आमी करता पळय तें ताज्या घरा, ताज्या मागण्याच्या कुडांत, जंय तो मागणें करतालो आनी त्या घरांत तो जियेलो, वाडलो आनी पाद्री जालो. म्हणटकच दुसरें, त्या घरांत आमी एकूच मीस करता बारांक. उरलेलीं सगळीं मिसां हांगा आनी फेस्त आयज हांगा संबरमता. थँक्यू. या.